नमस्कार, हांव राजदीप नायक. हांव एक विनंती करपाक सोदतां फोंडेकारांक, गोंयकारांक, खासा करून फोंडेकारांक. आमच्या भितरल्यान ह्याच दिसांनी डॉक्टर केतन भाटीकार हांकां देवाज्ञा जाली. ते आमच्यांतल्यान गेले आनी कला चेतना वळवय आनी केतन भाटीकार हांच्या दोगांच्या संगनमतान एक महोत्सव आमी आयोजीत केल्लो. आनी हो महोत्सव ते सगळे जबाबदारी घेवपाचें, फुडारपण करपाचें आशिल्लें. पूण ते गेल्ल्या कारणान तांच्या फॅमिलीच्या परवानगेन आमी हो महोत्सव तांच्या यादीन घडयता. फाल्यांच्यान हो महोत्सव सुरू जाता फोंडेच्या राजीव कला मंदिरान. पूण महोत्सव सुरू करच्या पयलीं तांकां आर्गां दिवपा खातीर, तांकां आदरांजली दिवपा खातीर एक इल्लोसो कार्यक्रम एका वक्त्याचे ताज्या बद्दल उलोवप जातलें आनी मागीर आमी हो महोत्सव फुडें व्हरतले. सो ताका आदरांजली दिवपा खातीर केतन भाटीकार हाज्या बऱ्या मागप्यांनी ताका ताजे कडेन जे रिलेटेड आशिल्ले त्या लोकांनी, ताजेर मोग करप्यांनी, तो जांचेर मोग करतालो तांणी सगळ्यांनी तांच्या आत्म्याक शांती दिवची म्हणून आदरांजलीच्या कार्यक्रमाक येवचें. इल्लोसो कार्यक्रम जातलो आनी ताज्या उपरांत आमी ताज्या यादीन हो महोत्सव सुरवात करतले आनी 4 दीस हो महोत्सव तांच्या यादीन चलतलो. हांव फोंडेकारांक डॉक्टर केतन भाटीकार हांच्या सगळ्या बऱ्या मागप्यां कडेन विनंती करतां, आमी एक ल्हानसो कार्यक्रम करता आदरांजलीचो फाल्यां महोत्सवाच्या निमतान. सो तुमकां आपोवणें बरोबर 7:30 वरांचेर फोंडेच्या राजीव कला मंदिरान येवचें. तुमकां सगळ्यांक आपोवणें. देव बरें करूं. नमस्कार, हांव राजदीप नायक. आयज आमचो महोत्सव आयच्यान सुरू जाता डॉक्टर केतन भाटीकार हांच्या यादीन फोंडेच्या राजीव कला मंदिरान. आनी आमी लोकांक अपील केल्लें की आमच्यो फ्री पासीस आसा ते बूक करा वेबसायटीचेर. पूण कांय लोकांचे फोन येवपाक लागले, खास करून जे वडील आसा, म्हणजे सिनियर सिटीजन आसा, जाणटे आसा, जांकां हें ऑपरेट करपाक कळना, तांचे फोन येवपाक लागले की आमकां ते त्रास जाता म्हणून. तुमकां सगळ्यांक विनंती करता, जर तुमचे कडेन हे पास बूक जाले ना जाल्यार तुमी डायरेक्ट येया, फक्त वेळार येया. कारण तुमच्या जाणट्या खातीरूच आयज आमी हे बरे दीस पळयता, तुमच्या आशिर्वादानूच बरे दीस पळयता. आनी आमची लागणूक आसा की तुमकां अशे तरेचे फ्री शो दिवचे आनी म्हणूनच आमी हो ऑर्गनायज करता. सो जे जाणटे लोक आसा तांकां विनंती करता, तुमी तुमच्या फॅमिलीक घेवन जरूर येयात, फक्त वेळार येयात. तुमच्या खातीर मुखार बसपाची वेवस्था आमचे जे मेंबर आसा ते करतले. फक्त टायमार तुमी येयात. हो व्हिडिओ जमता जाल्यार त्या लोकांक धाडात जांचे कडेन हें बुकींग करपाक जायना. सो हुस्को करूं नाका. तुमच्याच खातीर आमी कला चेतना बरे दीस पळयता आनी तुमच्या खातीरूच हो महोत्सव आमी घडयता. खासा करून फोंडेच्या सगळ्या जाणट्या नेणट्यांक आमी विनंती करता, शक्य जायना जर तुमकां बुकींग करपाक, टेन्शन घेवं नाका. फक्त वेळार 7:30 वरांचेर येयात. तुमकां भितर वेवस्थीत जागो दिवपाची जबाबदारी कला चेतनाची. सो हुस्को करूं नाका आनी आमी एन्जॉय करया दोतोर केतन भाटीकार हांच्या यादीन हो 4 दिसाचो महोत्सव. आनी आयज नाटक जावपाचें आसा गांव जाला जाणटो. सगळ्यांक मागीर मोगाचें आपोवणें. देव बरें करूं.